नमस्कार तुमका सर्वांक म्हज्या चॅनलाक आज हांव तुमचे मुखार बीफ रोस्ट हाची रेसिपी हाडून आयल्या. हे हांवें ऑलरेडी शॉर्ट्स एज अ शॉर्ट्स जावन हांवें अपलोड केला, पूण रिक्वेस्ट आयले FB ते तशेंच युट्यूबार मागीर व्हिडिओ अपलोड करूंक. हांगा हांवें 2 मिडियम सायजाचे पियाव, तशेंच 10 ते 12 लसूण आनी 2 तरणी मिरसांग आनी 1 इंच आलें कांदगेला शिंदपाक. तशेंच 1 केजी मांस हांवें धुवन बरें करून क्लीन करून कट करून दवरला आनी ताका आमी हे शिंदप घालचें. हांगा आमी चड पियाव घालचे न्ही, कित्याक म्हळ्यार बिफाचें मांसाचें नुस्तें अशें गोडच आसता. पियाव घाल्यार चड गोड जाता, त्या देखून 2 हलटाचे पियाव घाल्यार ह्या मांसाक पुरो. हे पुरा घालून आमकां आतां उकडूंक आसा. हाचे संगत आमी आतां मसाले पावडर घालया. अर्धे टीस्पून भर हळदी पावडर, 2 टीस्पून भर रेड चिली पावडर, तशेंच रुची प्रमाणे इल्लेशें मीठ आनी 2 टेबल स्पून भर ऑयल. ऑयल खंयचेंय जाता, आमी कुकींग ऑयल आसा न्ही तें घाल्यार जालें. हें घालून एक पिटीच्याक बरें करून मासा संगत मसाला मिक्स करचें. हाचे उपरांत 1 कप भर उदक घालचें. हांगा उदक चड घालयत या घाल्यार चड हें जायना, पूण आटयचें पडटा. त्या देखून हांगा उदक 1 कप भर, 1 केजीक 1 कप भर घाल्यार पुरो. इन बिटवीन तुमकां जाय तर तुमी चॅक करवेत. हाचे उपरांत आमी हें बंद करचें आनी उकडूंक दवरचें. एक विसील येता म्हणसर उजो तिके हाय फ्लेम दवरचो. ताचे उपरांत उजो लो दवरचो आनी 25 to 30 मिनिट्स डिपेंड ऑन द मीट कशें आसा तशें आमी उकडूंक दवरचें. आतां आमी मसाला रोस्ट करया. हांगा हांवें 10 ते 15 म्हणसर तांबडी मिरसांग काडलेल्या आनी 1 टीस्पून जिरें आनी 1 टीस्पून फेनल सीड्स बडीशेप. ताचे उपरांत 1 टीस्पून मिरयां, तशेंच 2 टीस्पून कणपेरी. गरम मसालांत 2 ल्हानशे कुडके तिके साल, 2 येळो आनी 4 से 5 म्हणसर लॉंग. हें पुरा घालून मिडियम फ्लेमांत हें रोस्ट करचें. रोस्ट केल्या उपरांत मिक्सचर जारांत हें ग्राइंड करून एक फायन पावडर करून आमी सायडीन दवरचो. तुमी हांगा पळयता कितलो फायन पावडर जाला. असो तुमी पावडर करून हें आमी आतां सायडीन दवरया. आतां आमी आमच्या लास्ट प्रोसेसाक या. हांगा हांवें 2 टेबल स्पून तेल काडलेला आनी ताका कोकोनट चंक्स म्हळ्यार नारळाचे ल्हान कुडके करून घाल्यात आनी हे बरें करून फ्राय करूंक. लिटरली रोस्ट जाता म्हणसर फ्राय करचें. हाचे उपरांत हाका आमी हे शिंदप घालया. 2 तरणी मिरसांग्यो आनी 2 वाटाळी, तशेंच इल्लेशें लसूण आनी अर्धे इंच भर आलें. हें घालून बरें करून भाजचें. हांगा तुमकां जाय तर नारळ घालचें या वेळार अवॉयड करवेत. नारळ घालूंक आसा तर अशें घालवेत, ना तर लास्टी घालूंक जाता. हाचे उपरांत हांवें हांगा 2 मिडियम सायजाचे पियाव चॉप करून घाल्यात. चॉपर आसा न्ही तातूंत इजी जाता काम. त्या देखून हें घाल्या उपरांत अशें त्या तेलांत मिडियम टू हाय फ्लेमार दवरून पियाव बरो करून भाजचो. हांगा बिफाच्या मांसाक पियाव खाताना तोंडा मेळना जाल्यार बरें, त्या देखून बरो करून मॅश करूंक आसा. तशेंच हांवें टोमॅटोय चॉप करून घाला. 1 टोमॅटो काडून गेला आनी तोय बरो करून चॉप करून हांगा आमकां फ्राय करूंक आसा. हें आमचें शिंदप बरें करून फ्राय जालें म्हळ्यार मॅश जाता म्हणसर आमकां फ्राय करूंक. ताचे उपरांत आमी रोस्ट केल्लो पावडर आसा न्ही तो हाका पुरा घालचो आनी पुरा घालून जावन उजो तिकेशें लो दवरा मिक्स करतना, नातल्यार पिठो घाल्या उपरांत हें करपाचें चान्स आसता. त्या देखून लो उज्यार हें मिक्स करचें बरें करून. ही रेसिपी करूंक बारीसी सुलाभ. इतल्यान तिकी 25 to 30 मिनिट्स आमकां मांस उकडूंक मात्र टायम लागता. शिवाय अदरवायज उरलें पुरा प्रोसेस आमकां झटपट जावचें ही रेसिपी जावन आसा. सेम रेसिपी मटनाक यूज करूंक जाता. इतल्यान तेगी बीफ इल्लोसो टायम लागता उकडूंक, वेरस मटन बेगी उकडटा. आतां ह्यात हाका मसालाक आमी उकडून दवरलें मांस आसा न्ही तें आमी आतां घालचें. ही रेसिपी बीफ रोस्टाची जाल्ल्यान आमकां उदक चड दवरूंक ना, त्या देखून उजो तिके हाय दवरचो. हाय फ्लेमार ही उदक आडटा म्हणसर बरें करून मिक्स करून रावचें. सांगाता मीठ या आमसान कांय चड जाय जाल्यार तें चॅक करचें. हांगा म्हाका मीठ उणें पडलें तशें हांवें मीठ घालें. तुमी चॅक करून घालचें. हांगा आमचें बीफ रोस्ट तयार जाला. इल्लेशें हांव आटोवन आसा हाय फ्लेमार दवरून. हाचे उपरांत गार्निशा खातीर कणपरी पालो घालचो आनी सर्व करचें. बरो आसता. तुमकां ह्यो व्हिडिओ पसंद आयलो म्हणून पसंद आयलो तर एक लायक बटनाक क्लिक करा. तशेंच
तुमच्या सैर्यांक इश्टमंत्रांकूच म्हाका ही रेसिपी शेअर करा आनी म्हाका प्रोत्साह करा. तुका खंयची नवी रेसिपी जाय जाल्यार म्हाका कमेंट बॉक्सान तिळसिया. ती रेसिपी म्हाका अपलोड करूंक इल्लोसो लेट जाल्यारय सुदारसून व्हरा, पूण खंडीत हांव अपलोड करतली. लायक, शेअर, कमेंट आणि सबस्क्राईब करूंक बिलकुल विसरानाका. तर बेगीनच येता नव्या रेसिपी वट्टो. टिल देन टेक केअर, गॉड ब्लेस. तुमच्या मोगाचें कविता.